आयज हांव कासरवाडणे आसा आनी जे आयज आमच्या धनगर समाज जेन्ना जे एअरपोर्टाच्या टायमार जेंकां ते एअरपोर्टार आसलेले तांकां आयज हांगासर शिफ्ट केल्ले आसा आनी तांकां 14 ही घरां हांगासर बांदून दिल्ली आसा. आनी त्या टायमार ही घरां बांदून दिल्ली त्या टायमार म्हाका दिसता खुबशे प्रॉब्लम जाल्ले, त्या टायमार खुबशे इश्यू क्रिएट जाल्ले हांगासर, कित्याक जी घरां आहा तांकां बांदून दिल्ली ती लिकेज जाताली. आयज खूब वर्सां जालीं, आयज तेंची घरां लिकेज जाता. आनी जे पासून हांव येयल्लो तेन्ना हांगासर येवन तेंची हालत पळयल्ली हांवें. त्या टायमार हांवें तांकां हें दिल्लें, प्रॉमीस केल्लें, जी पळय तुमची घरां आहा तितल्या घरांक हांव पत्री घालून तुमकां गोवोरमेंटा तर्फे तुमकां दितलो म्हणून. कित्याक त्या टायमार तांकां जे पळय तेंचे हें आहलें तें फुलफील करूंक नासलें तांकां. आयज म्हाका दिसता जे आयज हांवें तेंचें काम करून दिल्लें आहा, जे गोवोरमेंट तर्फे जे आयज आमचो बीजेपी सरकार आमचो बऱ्यान बरें काम करता म्हणटा, आयज आमचो प्रमोद सावंत सर हो खूब बरें काम करता. आयज तेज्या कडेन हेंची हांवें हे सगळीं घराणीं तेज्या कडेन मांडली आनी आयज तांकां खऱ्यांनीच बऱ्यान बरो आयज तेणी सपोर्ट दिल्लो आसा. ज्यो आयज ही 14 घरां आहा, 14 घरांक तेणी आयज सगल्यांक 5-5 लाख हे गोवोरमेंट तर्फे तांकां दिल्ले आसा, सगल्या 14 घरांक. तशेंच आयज ते मागीर हांवें तेजे कडेन परत आनी एकदां हें करून घेतलें, कित्याक आमी तांकां ते पत्रे घालून दिवया, जे ताका पयलीं सपोर्ट जावंक नासलो तर तांकां आतां आयज सपोर्ट आमी दिल्लो आहा, पयशांनी केल्लो आहा. ताका लागून आमी तांकां जी पत्री आहा ती घराचेर वयर ते आयज ना म्हटल्यार 1 कोटीचो तो एस्टिमेट आहा, तो आयज तांकां आमी दिल्ले आहा. 14 घरांक तांकां आयज पत्री घालून दिवपाक आयज ताका लागून आयज हांगासर आयज आमी ताजो फावंडेशन स्टोन आयज फोडलेलो आसा. आनी आयज म्हाका खूब उमेद दिसता, आहल्या बारीक समाजाक आनी बारीक लोकांक काम करता तेन्ना खूब उमेद दिसता, कित्याक आनीक काम करचें अशें म्हणून बारीक लोक खंय तरी वयर सरोंक जाय. ताका लागून म्हाजो असोच काम आसता, जे आयज इतलीं वर्सां हांव काम करता पळय ते बारीक खंय समाज आनी बारीक लोक खंयसर गरजेक आहा तांकांच हांव चड पयलो पावोन म्हाका दिसता. ताका लागून आयज हांवें तेंचें काम केल्लें आसा, तेंच्यांनी बरें हॅप्पी रावचें. जें पळय आयज तांकां गोवोरमेंटान जे आयज इतलो सपोर्ट दिल्लो तसोच तेंच्यांनी गोवोरमेंटा वांगडा रावचें म्हाका दिसता. आनी जे आयज म्हाका दिसता हांगासर हांवें गोवोरमेंटाचे 2 नोकऱ्योय दिल्ल्यो आसा. हेज्या पयलीं हेंचेर केन्नाच कोणाचें लक्षय नासलेलें. आयज हेंचेर आमी जे बीजेपी सरकार बऱ्यान बरें काम करता, तेका हेत म्हणटात, तेका काम म्हणटात. तेका लागून हांव तुमकां सगल्यांक सांगूंक सोदता, जे आयज बीजेपी सरकार हांगासर आमच्या पेडण्यान आहा ते तुमी सरकारा वांगडा रावचे आनी हेज्या फुडें बी कितें हें आहा तें तुमी आमकां सपोर्ट तुमचो सदांच दिवचो. खरें पूण कोणीच आमकां काय सपोर्ट करूंक नासलो. हो हात हे साहेब इले आनी आमकां सगळे वाटेन सपोर्ट केल्लो आसा, आमच्या नदर घातलेली आसा. जायते वाटेर आमकां आडांक ना दिवंक, कोणाक साप नोकरी हयसर कोणाकच नसली ती नोकरी दिली आनी आजून पर्यंत काय ना हेंच्यांनी आमच्यार लक्ष घातलेलो आसा. मुद्दम येवन आमचे काय हे घरां लिकेज जातात, ह्या जातात, 2-3 वर्सां सगळीं घरां काय ना लिकेज जावन ह्या जाल्लो आसा. पण यंदा काय ना हेंच्यांनी सपोर्ट केल्लो आसा आमकां, तसोच हेच्या फुडें आमी तांकां सपोर्ट जाता जाय तितको करतलो. हां, ते आमी हांकां सांगलें, कांय घातलें तेव्हा हेंच्यांनी हेंच्यो बीजेपी सरकाराचे हे बांदून तेव्हा आमकां हो सपोर्ट केल्लो आसा आनी आमकां ही पयशाची घरांकां सबंद हें केल्लें आसा. आनी आमी थोड्यांनी ते घाल्लेलो आसा, जास्ती काल एकदां घाल्लेलो आसा, मी जाल्यार एकदां घाल्ले, बाकी हाडूंक ना. हां, आमची गांवकारांची जागा आमची होती, गांवकार पयले आसले आमचे होते ना, आमच्यो पूर्वज त्या जाग्यार होते. थंयसून आमी आतां ती मागणी घातली, सगळं आमकां पयलीं मंत्र्या कडेन घातली. ह्या जाती मसन काका आमकां दिलो, 25 रुपयाक जागा दिली मोपाक, आमी 25 रुपया होती आमची मोपा त्या गांवात. थंयसून आमकां हय हाडले, आमी मागले तशें दिलां. तेव्हा आतां फुडलें हें हेंच्यांनी हें घेतलेलें आसा आमचें आनी आमकां मेळ्ळेलें आसा. तेव्हा आतां फुडलें पत्रे घालतच तांकां सांगलेलें आसा तेंचें. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.